म्हणजे कोणाला एखाद्या शेत जर ते अशें मागीर जीएमसी एडमीट जाला आनी तेका शेत रोवपा आसा जाल्यार लोक कितें करतले तो कोण तरी गांवाचे मुखेल सांगता अरे ते शेत रोवन तेका उरलें मरतें तेका रोवपाचें मरतें सगळे लोक वताले तेगे शेत रोयताले तितल्याचेर न्ही नळे परतीवपाचे आसत तर जायत गोटी शिवपाचे आसत तर जायत न्ही जाल्यार आज अर्द मायत्या हागेर अर्द मायत्या तागेर अर्द मायत्या तागेर तशें वताले पूण कितें ती जीवन तशें वयलें जायत न्ही कोण कोणागेर जेवपाक ताकद आसलें कोणी बरें जेवण दितालो नासल्यार तो आमी घरा वताले परत तेगे शिवपाक सज्ज आसताले म्हणजे कोण कोणाक पयशांच कोण मोज नाशिल्लो मनीसपण आसलो हे इतलें बरेंपण जर त्या वेळाचें आसलें आनी अशें आज खंयचेर तरी सांडलें आज सांडलें म्हजे मतान तर सांडलें म्हजे मतान सांडलें हांव कितें म्हणटा की आज जर एखादो तरुण जर न्ही म्हजो सारको मनीस जर फाल्यां थंय आमोणे गांवांतल्यान आमदार जालो सभापती जालो अशें जाल्यार न्ही गांवांतले जे सामान्य मनीस आसा न्ही ते तकले हड्डी पडयताले अशें आवयची म्हजे गांवांतलो आज आमदार जाला सभापती जाला कोण कलेक्टर जाला डायरेक्टर जाला छाती पडयताले गांवांतले अशिक्षीत लोक ते पूण ताका गर्व कितें आसताले अभिमान कितें आसतालो वाह आपल्या गांवांत आमी जे आसा न्ही म्हणजे म्हाजे सारको बाबा संकेता सारको आनी कोण मधुभाव सारके आमी गांवांतल्यान व्हड जाले आनी गेले पणजे गेले पणजे वतकीर आमकां मागीर एक म्हयनो 2 म्हयने आमी येता किंवा एक वर्सभर येता कशें तरी येता आनी मागीर आमी ते लोक सूट बूट मारले पळयता त्या लोकांचे बंगले पळयता त्या वेळाची गाडी पळयता आनी एक गाडी बिडी पळयता आसतना आमकां आमी लोना हातून बुडले हाका लागून आनी शेवटी एक आपल्या भावाक न्ही आपल्या आवयक सुद्दां एक 5,000 दिता म्हणून आमचे ताकद ना आनी ही परिस्थिती जाली आनी अशे गांवचे लोक आसा न्ही गांवांक हड्डी बडयत गेले आनी ह्या भानगडे कितें जालें गांवांतलो 2% 3% मनीस आशिल्ले पासून न्ही आजूय तो रडत थंयच बसलो आसा आज कोणाची तांकां अपेक्षा ना म्हणजे तांकां पयले हड्डी बडोवन ते थकले कांय अपेक्षा ना म्हणजे राजकारण्या कडेन अपेक्षा ना त्या शिकलेल्या मनशा कडेन अपेक्षा ना कोणा कडेन अपेक्षा ना आता हे आमी म्हणजे गांवांक जर हांवें आजू पयले आसा तरी जायत न्ही अशे कितले लोक आसा न्ही कापिती घालून आसा अशे कोण जे मोडले चडले घरांक आसा हे कारण हांवें सगळें दुख्ख पळयलां सगळे प्रकारची समस्या पळयला त्यामुळे ताजे जर हांव उपाय काडना जाल्यार कोणें काडप तो पूण म्हजे कडेन पयशे ना म्हणजे म्हजे कडेन असं उतर आसा म्हजें बरेपण आसा म्हजे बरेपणाचो उपयोग आसा हांवें करपा खातीर ठरयलो आनी सुरवात केली आनी त्यामुळे आज 1.5 वर्साक आमी जवळ जवळ 40 घरां बांदून कंप्लीट केली वेगळे पैसे असं म्हणून नाही आम्ही लोकांना इतकंच मारलो की बाबा नाही आम्ही सगळे गाव पण जगवूया आम्ही सगळेजण काम करूया